संवसारांतल्या हर देशान ताच्या ताच्या संस्कृतेक नेसनाक रिती रिवाजेक लागून मोरयेक पिंतरायलें वा नेसयलें तर मोरी कशी दिसत. मोरी कशी दिसत म्हूण पळोवंक जाय तर तुमी इस्रायेलाच्या नजरेतान आसच्या बासिलिका ऑफ द एनान्सिएशन इगर्जेक वचूंक जाय. गब्रियल बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडिल्ली वा दिल्ली ह्याच बागेवन जाग्यार. थंयसर इगर्जे भायर संवसाराच्या विविध देशतावन धाडण दिल्ल्यो मोरयेची विविध रुपणी पिंतुरां आसात. हर रुपणें पिंतूर वेगवेगळें त्या त्या गांवच्या संस्कृतेक संप्रदायाक आचरणाक लागून सोडयल्लें. मेरी dressed in the softness of Japan, Mary radiant in the vibrance of Mexico, Mary adorned in India's beauty, Mary portrayed with the dignity of Africa. वेगवेगळी तोंडां, वेगवेगळें स्टाईल, पूण एक आवय. आवय ती जेजूची आनी आमची. ही केवळ पिंतुरां न्हय, ती मागणी. थोडी ब्रशान सोडयल्ली, हेर थोडी फातरान कांतयल्ली आनी हेर थोडी मोसायकांत सोबयल्ली. तरी रुपणी आमकां कितें सांगूंक सोदतात? मोरी खंयसरी पयस ना, बदलाक ती लागींच आसा. हर देश, संस्कृती आनी भाशेच्या लोकांक आनी चड करून नितळ काळजान आनी खऱ्या उद्देशान सोदतल्या हर एकल्याक मोरी लागींच आसा. नजरेताच्या तशें हर राष्ट्रांच्या मोरये जशें तुवें हांगा आपले सुम्याची चरण दसी तुज्या सोबदा प्रमाणें म्हजे तें जावं म्हळें, तशें आमी देवा कुशेक काल्तिमान घालूंक शिकय. आमेन.